दुसरो तिमोते एक्सोलो आनी चली मोगार पडून काजर जाताना तांकां बरें लागता. मोगार पडटात, काजर जातात, मागीर भुरगीं जातात. पूण उपरांत कुरगोवचें त्या भुरग्यांनी थंय आपणाची जात घेवची, आपणाची कुळी घेवची, आपणाचें अस्मित करचें. हे व्हड तुमच्या बारीकसो त्रास जातचे आनी कश्टाचे जाता. विलपी आपण एका पुरपाचें पद घडिल्लें आसा, म्हजें नशीब कसलें. आनी आतां मुखलें पद आसा तेंच, म्हजें नशीब कसलें. आनी पद गावच्याक आमचे मदीं आयती आसात मेलोडिया आमच्या भुरग्यांचो गायन पंगड. म्हजें नशीब कसलें, बाबा खुसले गोसाले, मुझो डैडी इन्वांसो, मम्मी क्रिस्तांव, हाव एक सूरे पीसो बोले. मुझा मम्मी चे नाव जुलियाना, मुझा डैडी चे नारायणा, तो गाय दोन जाती ची आस्ताना, मुझी जात कसली कोण जाना. शिकायता